ते म्हणटा की गेले कितकी 2-3 वर्सां जाली आमकां आतां सर आमकां ही स्टॉलां दिता आनी आमकां कितें ना कितें आमच्या स्वताच्या पांयार उबे रावंक प्रयत्न करता तेन्ना हांव सगळ्यांच्या वतीन हांव तुमचे सर थँक्यू म्हणटा सर तुमकां। केदार भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। केदार भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। सगळ्यांक नमस्कार। दर वर्सा प्रमाणे आमचे हांव जेन्ना उलयतां की वुमन एम्पावरमेंट जावपाक जाय म्हणजे महिला शक्तीक आमी सपोर्ट करपाक जाय त्याच प्लॅटफॉर्माचेर आयज आमी सालिगांव थंय वर्सान वर्स चवथ आसूं दिवाळी आसूं जावं नाताळाचो सिजन आसूं क्रिसमस आसूं हांगचे जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा हांचे जी महिला ग्रुप आसा ह्या एवरी इयर ती हांगा स्टॉलां घालतात आनी हें करता आसतना हांव तांकां एक बारीकसो हेल्प आमचे स्टॉल घालपाक लागून करता पूण हो खरेंच बारीकसो हेल्प पूण म्हाका दिसता ज्या तरेन सालिगांवचे बायलां महिला आनी सेल्फ हेल्प ग्रुप फुडें येता आनी ज्या तरेन एक एक्झाम्पल सेट करता की अशें म्हाका दिसता गांवांनी जावपाची गरज आसा की तेंचे घरान कितें तरी पदार्थ करून जावं ती चवथ आसूं जावं ती दिवाळी आसूं जावं ते क्रिसमस आसूं एक घरान पदार्थ करून ते हांगा तेंची विक्री करता आनी हें करता आसतना हांव सदांच आमच्या लोकां कडेन मागता आमचे ऑल कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक जे आसात की हांकां येवन तुमी म्हाका दिसता सपोर्ट करपाची गरज आसा हांकां येवन तुमी गिरायक घालपाची गरज आसा जे करून आमी महिला शक्तीक फुडें काडपाक आनी तांकां सपोर्ट करपाक व्हडलो एक तांकां आदार जातलो अशेंच फुडें सुद्दां जे हांगा ग्रुप आसा हांचो म्हाजो सपोर्ट हांकां सदांच आसतलो आनी फुडें काडपाक लागून फक्त ही स्टॉलांच न्ही जाल्यार आनीक हेजे फुडलो जर आमचो कार्यकाळ आसा आमचे महिला मोर्चा अध्यक्ष नेहा केरकर आनी जनरल सेक्रेटरी दिक्षा ही म्हाका दिसता खुबशे प्लॅन आतां फुडाराक आमी केलेले आसा आनी वुमन एम्पावरमेंट कशें करप तांकां सशक्तीकरण कशें दिवप हेका लागून ती सामकी झडटात आनी सगळो जो ग्रुप आसा आमचो महिलांचो हे सालिगांव महिला मोर्चा ग्रुप आसा हो म्हाका दिसता खूब स्ट्रॉंग आसा आनी आमचे फुडल्या वाटचालीन तेंचे भरपूर प्लॅन आसा की आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या बायलांक लागून तांकां कशें हेल्प करपाक लागून विविध प्रोग्राम करपाक लागून विविध तांकां प्लॅटफॉर्म दिवपाक लागून तांकां परफॉर्मन्स दाखोवपाक लागून तांकां आपली कला दाखोवपाक लागून सो म्हाका दिसता हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की तुमी सगळ्यांक हांगा आयली आनी आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपान तुमी सपोर्ट दाखयलो म्हणून थँक्यू व्हेरी मच।